भारतीय जनता पार्टीच्या महिला मोर्चाच्या वतीन आयोजित केल्ल्या आयच्या ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प हांगा आयोजीत केल्लो आसा. आमचे मदीं आसात आमचे गोंयचे खाद्य मुखेल मंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत सर, तशेंच गुजराती समाजाचे चेअरमॅन आनी आमची मडगांव म्युनिसिपालिटीची व्हायस चेअरपर्सन बबिता, तशेंच कावन्सिलर लीलावती कामील आनी आमची सदानंद नाईक, तसेच आशा गांव आनी तुमी सगळ्यांचे स्वागत करता. एक बरो इनिशिएटीव आमचे दामोदर आमचे प्रदेशाध्यक्ष तेंच्यांनी हो तेचे इनिशिएटिवान हो घडोवन हाडलो. तेका लागून खूब आनंद जाता, कित्याक ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणटा तें सद्या हे प्रमाण खूब वाडिल्लें आसा. तेका लागून तेचो अवेरनेस एक जावचो लोकां मदीं, तेज्या खातीर हो कॅम्प हांवें घडोवन हाडला आनी तुमी सगळ्यांनी हेजो फायदो करून घेवचो आनी इतलें सांगता. देव बरें करूं. खूब कडेन तांणी कॅम्प केले आनी म्हाका पळय ताचो दोतोर सांगतालो की जवळ जवळ 21 लायव्स तांणी वाचयल्या. म्हणजे जे कॅन्सर जाता आशिल्लो तांचो कॅन्सर तांणी एवॉयड केलो. म्हणजे अशें ह्या सरकारान गोंयच्या सरकारान अशी सिस्टम लोकां खातीर हाडिल्ली आसा, ताचो फायदो लोकांनी घेवपाक जाय. जातकीर मागीर शिकसांव करून फायदो ना. थोडे जाण लिपोवन दवरतात, थोडे जाण सांगनात, थोडे जाण गांवठी वखदां करतात. लास्ट स्टेजीचेर पावतकीर मागीर जीएमसी पर्यंत वता. तो पर्यंत सगळें काबार जाल्यात. म्हणजे 2-3 आमी गांवे पळयल्या, आयकत नाशिल्ले सांगल्यार गांवठी वखदां करप. कोण हो सांगता, कोण कर्नाटकांत खंय तरी बरें बेळगांव कोण तरी थंय आसा, कोण आनी खंय तरी आसा, तो गांवठी वखदां दिता, तो बरें हें करता. अशें करून ते काडप आनी जेन्ना ते फायनल स्टेजीचेर पावता तेन्ना लास्ट अशें आमी लिंबाणें कांयच जायना तेन्ना मागीर देवा करून वता, पावले देवा तशें लिंबाणें मागीर जीएमसी पर्यंत वता. तो पर्यंत लेट जाल्ले आनी म्हणून एक संदी तुमकां आज आमचो दामू नायक आनी गुजराती समाज आनी एकठांय येवन तेंच्या महिला मोर्चाच्या मार्फत हो कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा. म्हाका दिसता जाता तितल्या महिलांनी खास करून ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो. एक पॉसिबिलिटी रूल आवट जाता, तुका 2-4 वर्सां टेन्शन ना, बाबा हांगा जायना अशें. अशी आज समाजाची परिस्थिती, लोकांची परिस्थिती अशी आसा आनी कितें आपले प्रॉब्लेम जाले की तुका पळय जो डेस्पेट जाता, खर्च जाता, तो सामको म्हणजे तूं आनी उलोवपाकूच शकना. अशा परिस्थितींतल्यान डिटेक्शन, प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर हें धोरण घेवन जर आमी मुखार गेले जाल्यार ताचो फायदो आमकां जातलो, समाजाक जातलो आनी सगळ्यांक जातलो. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य ह्या कॅम्पाक मेळचें अशी अपेक्षा करता आनी देव बरें. I'd like to thank Bharatiya Janata Party for having this camp organized, and I from BBCAT Foundation, Dr. Nadia Rodriguez, along with collaborating with SPI Foundation and Navy Life Sciences and Technology partners. I would like to thank the Bharatiya Samaj for having this camp, and I would encourage everyone to come forward and get themselves screened, because right now the rate of breast cancer in Goa is very high. So I'd like every one of you to come forward and get yourselves screened. Thank you.